Authorities on Tuesday commenced the demolition of portions of a resort at Naikavado, Kalangut, reportedly linked to MLA Michael Lobo following a Supreme Court directive. Heavy machinery was deployed at this site as officials supervised the removal of structure identified under the court order. कलंगूट सावतावाडो हांगासर येवपाचें कारण म्हटल्यार हायकोर्टान एक ऑर्डर पास केल्या आनी ती ऑर्डर म्हटल्यार की नाजरी रिसॉर्ट हे डेमोलिशन करचें म्हणून, कित्याक तेचे जे द पार्ट ऑफ पोर्शन जो आसा नाजरी रिसॉर्टाचो ऑलमोस्ट 5 फ्लोर आसात. ते 5 फ्लोराचे जे एक सायड आसा पळय ती डेमोलिशन करची म्हणून काडल्या, ती इलिगल आसा म्हणून. आनी हे जे सावतावाडो कलंगूट हांगासर जे नाजरी रिसॉर्ट आसा तेचे ओनर आसात पळय ते कलंगूट मतदारसंघाचे आमदार मायकल लोबो हे ओनर आसात. आनी आतां हायकोर्टान ऑर्डर काडल्या उपरांत कन्सर्न ऑथॉरिटीज जी आसा ही सद्याक हांगासर डेमोलिशन करपा खातीर सद्याक पावलेली आसा. आनी तुमी पळोवंक शकता जे AC आसात ते काडटात. JCB हांगासर पावल्या, ते हांव तुमकां दाखयता. हे पळया. आनी JCBच्या मदतीन ऑलमोस्ट नाजरी रिसॉर्ट जे आसा तेजो काही भाग जो आसा हो डेमोलिशनाक काडलेलो आसा. आनी सकाळच्यान हेचें डेमोलिशन सुरवातूय जाल्ली आसा. हे तुमी पळोवंक शकता. सो हांगासरल्यान जे तुमकां दिसता ते आतां ऑलमोस्ट डेमोलिशनाक सुरवात केल्ली आसा.